was you when we first met eyes. It was you in the city lights. It was you when I almost lost control. It was you through the darkest times. It was you that would make me shine. It was you that I hold on tight. It's always been you. So let the doors just open wide, 'cause standing there is my whole life. I've waited long enough to finally say I do. And let the people on both sides see you there in all the rise. To see us hand in hand, I swear I always knew it's always been you. Now it's you walking down that aisle. Now it's you, I can't help but smile. Now it's you staring back at me, forever to be. Now it's you, I see my whole world. Now it's you, never been more sure. Now it's you, it's always been you. So let the doors just open wide, 'cause standing there is my whole life. I've waited long enough to finally say I do. And let the people on both sides see you there in all the rise. To see us hand in hand, I swear I always knew it's always been you. अनुपनी ज्योत्स्ना नावाला पडतात ते तुझे योजन होता तुझेच मुखेलपणात हे आज सोलूनची दिसले तुझी आशीर्वाद या तन्मयच्या जुळीचेर आमी मागता जे कितें तुवें एकवट आयलाय आनी तुज्याच बसवणे प्रमाणे त्या एकवटान तूं हजर आसाय आनी तशें हजर आसून तांची एकवटीची जिवीत बऱ्यांत कोडांत कर्नाटपणांत उतर भायर सर तांच्या जिविताच्या शेतांनी चलोन वतले समजा तुवें आमकां दिलाय बाबा तुजे भुरगीं आमी आस्ती बसवणी आस्था आनी बसवणी जारी कर मागता आमी की आमी आमच्या सैमान सरताचे मुळे पण आसले त्या कुटुंबाक ते आनी कुटुंबाच्या सर सगळ्यांक तुजे सर पत्रकारांचो बोशी तांकां एक नित्य निर्माण जिवीत दी आनी हे जिवीत या जोडये मुखांत घडोवन येवन केलें मागता बाबा आतां हो पवित्र सक्रमेंत जोडून उरतना तुजे आशिर्वाद आमच्या नवऱ्याचेर आनी आपल्याचेर घाल आनी समयान दाखयल्ले आसतना वाटेर आसता तांकां चलोवन चड तरेन तांकां पोशण दिवन सोडटा आणि आमचे केल्या शिता तशी आमची पदकां बोगोस आणि आमकां ताळे पडोवंक दिनाका गुणवायकांतले आमकां निवार बरे बरे देवाचे वे आमो प्याता तीर कर आता आणि श्रावणाच्या वेळा आम्ही Somyadin vasuyato boro Somyadin vasuyato boro Somyadin vasuyato boro Mola parimita sokoro Diva
Apostolo somia servaikadi, wakantolo maima sansakadi, resnato sergani ya samsari, rayama servanso serkadi, somya din masuya to boro, somya din masuya to boro, somya din masuya to boro, moga parimita sokoro. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. He forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. And I'd choose you in 100 lifetimes. I'd choose you in 100 worlds. I'd find you. Muri Krista mai, tu amci mai servi, ulo mata mai, ami tu sin burgi, tu am
आमची माय तू आमकां जाय तुजे सरशीन येता विघ्ना आनवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विघ्ना आनवारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता मोरी क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो माता माये आमी तुझी भुरगी सर्गींच्या बापा तुन सांगलं साई म्हाका झेंपतें म्हाका आंतरे मनशाक रसलय आनी हो मोग कुट मारुपार जारी जायसय म्हण आदावानी येवेक तुवें लागीं हाडलें आज ज्योत्स्ना आनी अनूक लग्ना बदान एक जातात तुज्या पवित्र नांवान ती सांगातात जीव मुखार सरतात तुजे मांडावळी बराबर एकवटून जीव मुखार सरच्या ह्या बागी जोडयेक तुजी विशेष कृपा लाभय आयच्या दिसाच्या सगळ्या लग्ना कार्याचेर तुजे आशिर्वाद घाल कितेंच विघ्न आनी अडखळ नासतना सगळें कार्य बऱ्या तरान म्हाका पळोवन दे तुज्या नांवान ह्या तुज्या भुरग्यांचेर आतां कुटुंबाच्या वडिलांनी आनी मोगाच्या मनशांनी दिवच्या अभ्यासावा वरवीं तांचो फुडार संतोश भरीत आनी फळदायक जावन दे तांकां सर वायटा विघ्नांतलें आनी आनवरांतलें राखण भर तांणी आशेल्लें आनी भुरग्या बाळांनी सुफळ जाल्लें संतोश भरीत कुटांब बांदूंक तांकां फावो कर तूं सदांच तांचे सांगता आसाय म्हणलो निरंतर आनंद तांकां फावो जावन दे आमेन Sobila berian boleh beri kebaratli. Naman mereka pembeli somdi sangat asram terus studio and sedevi audio studio. Abe semeji saka. Naman mereka somdi sangat asram terus studio and sedevi audio studio. Anda so putri melisa. Naman pembeli somdi sangat asram terus studio and sedevi audio studio. Bagi dewa kami amo so winati ka. Amen. May mawabag ani putak ani poitas. Mawabag ani putak ani poitas. Mawabag ani putak ani poitas. Amen. Amcha कुटुंबान सगळ्या सर आल्माव खातीर आमी तांकां ससांच विशीं दिव म्हणून आमी मागता आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पयस जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी वशी सकल जाता तशी संवसारांत Aman beri kurban beri sumber sangat asram tertung sudio sedevi import just changes. Main bapa kani putak kani boy tadi. Sasna so vishu. Jadi balka amke semesta jadi kita sangat. Kurban bersama cegah Selum kami Dewa cikgu syekhan Syekha itu angkang Bari itu jisan Baiklah binante Rakamkan sedangkan Yesus Tuhan sorai Murid Tuhan cimai Sukses Tuhan kansai Matang tungci selesai
Jésus doam sorai, moye doam shimai, Suse doam gazai, magdam dom Jesus ai. Mogai putra sobe, Mogai Yeshua digamkam. Yesus jawab kaisa, yang terjadi tujuh asyirwad. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. La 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 la. Lagi है मोगा तू lagi है तुझो कैस मुझे कोंडा खेलता हा परिया Lagi tu lagi, moga tu lagi, tu soswas mujhe naga lagta pariya.
बापा आमच्या भूमुगडा सुरगीच्या रस्त्याला दयाळा तुझे समोर आलो या देवाला आमकां समर्पण तुझ्या पायात तळा बापा आमच्या भूमुगडा सुरगीच्या रस्त्याला दयाळा तुझे समोर आलो या देवाला आमकां समर्पण तुझ्या पायात तळा बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमियान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्या एकवट तुमचे सोबे असो तुमचे सोबे असो मोगाच्यानो सोम्याच्या जीवनपणाच्या ह्या बगी दिसा एक कुटाम जावन देवाक दिन वसोंक आमी सांगाता जमल्या आयची देवस्तुती देवान दिल्ली लौकिक ग्रेसकाय दुबळ्यां संगी वांटून घेवंक उलो दिता देवान आमकां दिल्ली आशिर्वादां आनी देणी गरजेवंतां सवे वांटून घेवचे बरे मोन आमचे थंय रस म्हणून मागून हे मिसाचे बलिदान आमी भेटवया मोगाच्या भावान आणि बहिणीनो अनुप आणि ज्योत्स्ना आज या देव टेम्पलांत लग्नाचं बेसे ती सांगता देवा मुखार आणि देवाच्या फुजेरे व बेस स्वीकार करतात या त्यांच्या लग्नाच्या जिवितांत देवाची विस्तार बेसावा तांकां लाभो त्यांचे लग्नाचे जिवीत कुटुंबांची जिवीत मोगाचे जावं दी आणि कृपेचे जावं दी म्हणून प्रत्येक जावन आमी सच्या बलिदान आमी मागया नितळ मना नितळ काळजा आनी बलिदान भेटव आमी आमकां तयारी करया आमच्या पातकांचो उडास आतां आमी काडया आणि सांगता म्हणया हांव पातकी बलिदान देवा आणि तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सांगता मनान चिंतून तोंडां उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध या पासून बेगीन सुदां संवकार करी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात पण प्रार्थना मागता सर्व देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सस्तच्या जिविताक पावों आमेन आम्ही तुका नमस्कार
आम्ही तुका दिन वाचता सोमिया एकल्याच सुनीत पुता जेसू ख्रिस्ता सोमिया देवा देवाची शेळी पापाच्या पुता तू संसाराची पाप काढता आमची कापूत तू संसाराचे पाप काढता आमचे मागणे ऐकून घे तू बापाच्या उजव्या पोचणार आमची कापूत इत्या पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता They're close to glory, they're close to glory, they're close to प्रार्थूया. सर्वेश्वर आमच्या मोगाळ बापा आमची मागणी देन ऐकून घे. अनुप आणि ज्योत्स्ना तुझ्या भुरग्यांचेर तुझे खूप कृपेचो पावस घाल. तुझ्या वेदी मुखात लग्नात एकवटतात तशीच एकामेकाच्या प्रतिमोगांत तांकां थीर कर. आमच्या समिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमोस प्रवक्त्याच्या पुस्तकांतले वचप. सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, सियोनांत सुशेगाद जियेतल्यांची आनी समार्याच्या दोंगराचेर आपूण सुरक्षीत आसात म्हूण चिंतल्याची काटा. हस्तिदांताच्या काठीचेर ती आड पडटात आनी आपल्या पलंगाचेर पांय सोडटात. हिंडांतल्यो शेळयो आनी गोट्यांतली वासरां मारून ती खातात. किनारेच्या नादार ती व्हडल्यान गायन करतात आनी दाविदा भाशेन संगीताची नवी वाजंत्रां सोदून ती काडटात. व्हड कशांतलो दाका सोरोपी येतात आनी भोव उत्तम तेलांनी आपणाक मागतात. पूण झुजेच्या नासाची ती चिंता करिनात, देखूनच ती आतां निर्वासीत जाताली. सुशेगाद आसलेल्यांची माजा सोमताली. देवाचें उतर. सर्वेस्पोर सदांच विश्वास पोरतो अन्याय जाल्ल्या न्याय निर्सोण दिता तो भुकिल्ल्या तो ग्रास दिता कैद्याच्यो सांगल्यो तो तोडून उडयता. सर्वेस्पोर कुट्यांची दोळे उघडता भगवल्या नीट उबी करता. सर्वेस्पोर परक्याव्याक राखता अनाथा आनी विधवी तो सांभाळता.
परसलई तोंडो येसियोना तुझो देव संततीच्या संतती तुझो राय जातोलो Service for Service for सा पावलून तिमोथीक बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांतलें वाचप. तूं देवाच्या मनशा सर संवसारी संगतीक पाठ कर, नितीसो, भक्तीसो, विश्वासीपणासो, माया मोगासो, सोसणिकायेचो आनी भळेपणाचो पाटलाव कर. भावार्थाचें झूज उत्तम तरान झूज आनी सासणीक जिविताचें इनाम जोडून घे. ह्याच खातीर तुका आपोवणें मेळिल्लें आनी सबार साक्षां हुजीर तुवें भावार्थाची उसारणी केल्ली. आतां सर वस्तूंक जीव दितल्या देवा समोर आनी अधिपती पिलाता हुजीर आपली उत्तीम उसारणी कर ताका साक्ष दिल्ल्या जेसू क्रिस्ता समोर हांव तुका फरमायतां. तुजे कायदे विश्वासीपणी पाळ आनी सोमी जेसू क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता पर्यंत खता विनय आनी आक्षेपा विनय जिये. देवान निश्चित केल्ल्या वेळार तो आपणाकच प्रत्यक्ष दाखयतलो. सदैव आनी श्रेष्ठ अधिपती तो, रायांचो राय आनी धनयांचो धनी. तो एकलो मात्र अमर आनी तो अगम उजवाडान जियेता. खंयच्याय मनशान ताका देखूंक ना आनी कोणूच ताका देखूंक सकना. ताका जावं मान आनी ससनाची राजवडकी. आमेन. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसू. तुका परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. एक दीस शास्त्रा भितरलो एकलो उठून जेजूची परीक्षा करचे इराद्यान म्हणालो, मेस्त्री ससनीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करीत जाय? जेजून ताका सवाल केलें, नियमशास्त्रांत कितें बरोवन आसा? तूं तें कशें समजताय? ताणें जाप दिवन म्हणलें, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सक्तेन आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग कर आनी तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. जेजू ताका म्हणालो, सारकी जाप तुवें दिली, तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडटलोय. पूण तो आपले सवाल समामून दाखोवचे खातीर जेजू लागीं म्हणालो, तर म्हजो पेलो म्हळ्यार कोण? जेजू ताका जाप दिवन सांगूंक लागलो, एक मनीस जेरुसलेमांतावन येरिकोक देंवून वेताना सोराच्या हातान सांपडलो. ताणें ताचे सगळें नागयलें, ताका मान गाय केलें आनी अर्दो जीव करून ताका सोडून गेलें. अशें आसता एक याजक तेच वाटेन देंवून वेतलो. ताका पळोवन तो वाटेचे दुसरे भोगलेन थंयच रावलो. तेच पर एक लेवीत थंय पावलो आनी ताका पळोवन तोय दुसरे भोगलेन सरलो. शेकी तो वाटेन वेतलो एक सामरियागार ताचे सशीन पावलो आनी ताका पळोवन तो सुरसुरलो.
लागीसन ताच्या पांयांक तेल आनी वायन ओतून ताणें ते बांदले. उपरांत ताका आपल्या जनावरांचेर बसोवन एक छत्राक व्हरून गेलो आनी थंय ताची जतन केली. दुसऱ्या दिसा छत्राच्या मालकान रुपयाची 2 नाणी दिवन ताणें म्हणलें, हाची जतन घे आनी कितें सडीत तूं करशिताय ते फाटी येतना हांव तुका फारीक करता. ह्या तेगा भितर स्वराच्या हातान सांपडलेल्या त्या मनशाक कोण पेलो जावंक पावलो म्हूण दिसता. शास्त्र्यान जाप दिली, ताची दया केली. तो जेजून ताका सांगलें, वच आनी तुंय तशेंच कर. देवाचे उतर ये जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाळ भावान आनी भयण्यानो, प्रत्येक जावन ह्या सगळ्या संभ्रमाचे केंद्र बिंदू जावन आसात अनुप आनी ज्योत्स्ना. जायते वारून चिंतून तुकून पुरा पळोवन जाल्या उपरांत निमाणें ओके काळजाक बगलें. मोतींत आसलें काळजाक बगलें. आतां वेळ घडी आयली. आमी सांगात आजची काजाराचो सक्रामेंत सोडया म्हणून. वडिलांची परवानगी घेवन तांची बेसांव घेवन आज तुमी आल्तारी मुखार आयल्यात हो सक्रामेंत सोडूंक. ज्योत्स्नाच्या रोसा दीस हांवें म्हणलें आमकां कितले सक्रामेंत आसात? 7 आसात न्हू. 7तांत 5 सक्रामेंत आमच्या फायद्याक आमी जोडटा. 5 सक्रामेंत आमच्या आत्म्याक आमच्या बरेपणा खातीर. 2 सक्रामेंत आमी जोडटा ते दुसऱ्याच्या फायद्या खातीर. ते जावन आसा काजाराचो बेस आनी याजाकी बेस. हे दोन्ही सक्रामेंतां जोडटा आसतना तुजे पसून तुका हांगा आणवपास. ज्योत्स्ना तितलें हांगा काजार जाल्ली की तो सक्रामेंत तुमचे पसून तो कान घेवना. तो तुमचे कुटुंबा खातीर तुमी कान गेला. जेजूचे काम मिसाव मुखार सुरू तुमी ते कान गेला. तशीच याजाकी दिक्षा हांव म्हजे पसून याजाक जावना. हांगा असले याजाक कोणूच आमचे पसून आमी याजाक जावना. देवान आमकां विसरून काडला, मागला आनी ताचे मिसाव ताच्या लोकांचे मिसाव करूंक आमकां विसरून काडल्यात. ताका हो एक सक्रामेंत उरले पूर सक्रामेंत कोण पाप साहेबगी बिस्पगी याजाकी या देव कोण दुसऱ्यांक दितात. पूण हो सक्रामेंत काजाराचो अनुप ज्योत्स्नाक दिता, ज्योत्स्ना अनुपाक दिता. ताका ती म्हणटा सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेंत, ह्या कुडींत तो स्वास आसता सेरी. वय ह्या कुडींत स्वास आसता सेरी म्हणजे काजाराचे सक्रामेंत व्हॅलिडिटी केदाळा. आतां पुरो 1 म्हयनो 2 म्हयने 3 म्हयने चिंतले बरी. पूण पवित्र साहेब आमकां शिकयता. कितें शिकयता? कितें देवान जोडिला ते मनशान मोडी नये. देवाच्या उतरा प्रमाणे म्हणजे त्या कुडींत स्वास आसता सेरी तो सक्रामेंत सांबाळूंक आसा. एकामेकाक उगडास करूंक आसा. तितली भास आनी ती बसवणी. ताका ती भास करता आसतना आमी रुखामळान करना, मार्गार करना, हॉलांत करना, बदलाक पवित्र टेंपलांत मंदिरांत येवन करता. देवाच्या मणयाराच्या मुखार, आल्तारीच्या मुखार, देवाच्या लोकां मुखार ही आमी भास दिता आसतना कितली ऊंच भास, कितली मोलादीक, कितली गुडायाची आनी कितली बरी भास जाय जेणे ती. कित्याक म्हळ्यार काजाराचो सक्रामेंत आमकां पयलो जावन आमच्या आदल्या पोरण्या सोल्यार मेळटा. पयले रचले कोणाक? आदावांक. मागीर येव खंय आयली? येव आयली आदावाच्या बोरयेताव न्ही. देवान कित्याक मांड्यांतान काडूना, पांयांतान काडूना, काळजांतान काडूना. ते आमी म्हणटा 10व्या सायडीची बोर काडली म्हणून. त्या खातीर काजारा दीस व्हंकल न्हवऱ्याच्या 10व्या सायडीक आसता. समजलें गे? आमी ते आमी गोत्तून एक्झॅक्ट आमी पात येता हांव ती 10व्या सायडीची बोर काडली. त्या खातीर व्हंकल न्हवऱ्याच्या 10व्या कुशीक रावता. खरी एका क्रिस्तांवाच्या काजारा पळया न्ही चढावताची 10व्या कुशीक. म्हाका मात्र उलटा दिसता थंय. पूण तुमी पळयल्यार करेक्ट कळटा ती 10व्या सायडीक. एक दीस एका विगारान सांगलें तो सेमिनारीक वतना खबर 8वी जाल्या 8वी जावन 10वी 8वी आसता सांगलें ताणें हांव पाद्र्या जाता. तशें 10वी जाल्या उपरांत सेमिनारीक वता म्हणटा गुच जाल्या. ताची मोदोन आयली की त्या पाद्र्यापाची मोदोन आयली की मोदोन म्हणलें की बाबा तुजे बानयान इल्ले वयर कर म्हणून. आनी बानयान वयर केले की आनी दोनी सायडीक मेजल्यो काही. वता की एका मनशाक कितल्यो बऱ्यो आसात म्हणून. सायन्स स्टुडंट डॉक्टर कोण आसा की हांगा एका मनशाक कितल्यो बऱ्यो आसतात. एका सायडीक 12 एका सायडीक 12 म्हळ्यार 24 24 बऱ्यो आसतात. सो ह्या म्हातारेन तिच्या मोदोन लाग केले दोन्ही सायडीक आनी म्हळें काय तुका 24 आसात तुवें सेमिनारीक अशेंच.
आणूप गेलो जाल्यार फाटी येता कित्याक ताची एक भोर मिस जाल्ली ती पळय ताची आसली ती आज देवान आणुपाची भोर सोदून काडन मोडांक ती आपोवन हाडल्या ताका ती भोर मासाचे मास हाडाचे हाड आणुपाक तुका आज देवान फावो केला त्या खातीर केदाळस विसरनाका देवाचे मांडवळ प्रमाणे तुवें जायते पड तुम्ही चिंतला पड तशें जाजे अशें जाजे पूण निमाणे देवाचे मांडवळ प्रमाणेच हर एक विशयी आमच्या जिवितांत जावचो त्या खातीर आयच्या वाचपाचे प्रत्येक जण शुभ वर्तमानाचेर नियाळ करता आसतना सडावतो वांजेल आज हांवें वाचुल्लो बऱ्या समारिगाराचो आमी काजाराक वाचिना पण थोड्यो संगती आज तुमच्या जिविताक लागू जावचे खातीर आणि आमच्या जिविताक लागू जावचे खातीर हर एक काजाराच्या जोड्याच्या जिविताक लागू जावचे खातीर तुमचे मुखार हाची वेळ नियाळ दवरता पयल्यान पयले ह्यो जायते पडी बोर ह्या समारिगारची ऑफर आमी आयकल्या नेगी जायते पडी थोडे पडी क्रिस्मसा टायमार स्टेजीर आमी एक्टिंग केला ते नाटक पुरा कर दाखयला बरो सोमेरेगार कोण सोर कोण आली कितें म्हणून पळय गी आनी थंयसर म्हणटा हो मनीस जेरुसलेमांतल्यान जेरिको पाटये सकयल येतलो म्हळ्यार गुंडाळ्याच्या अर्थान जेरुसलेम जावन असो एक पवित्र जागो थंय देवाची बेसांव देव हाजर आसा ताका देवाळ आसा थंय पुरा जायते लोक थंय येतलो त्या पवित्र जाग्याक येतलो आनी हो मनीस त्या पवित्र जाग्यात जेरिको सकयल येतलो जेरिको जावन आसा एक जागो भाड जागो नाकारी जागो संवसारी वडण्याचो जागो अर्थ जायते बडी बरे मनीस आसात न्ही संसाराच्या वडणे लागून तो बरो जागो सोदून या पाड जाग्याक येतात सैतानाच्या हातान सांपडतात थंय सोराच्या हातान तो सांपडलो सैतानाच्या हातान सांपडतात थोडे पळय चिंता चरको इल्लोशे पोली बरें जाल्यार काजार जाल्यार सोमा जाता कोण ना म्हणून न्ही काजार जाल्यार सोमा जाता कोण ना म्हणून तें गोत्तू ना म्हाका थोडे वेळ जावंक पुरो थोडे वेळ पाठ जावंक पुरो पण आज तो जेरुसलेमांत जेरिको तुमी आज जेरुसलेमांत रावंक आसा तुम्ही केदार जेरिको घेवंक ना आनी सगळं येवंक ना कित्याक देवान तुमकां विसरून काडल्या त्या पवित्र सक्रमता खातीर आणि ते सक्रमंत जावन तुमच्या जिविताचो जेरुसलेम ते पवित्र लग्नाची जिवीत जियोंक तुमकां कितले कश्ट येवं दी कितली उसामोळ जावं दी कोण काल कितें जावं दी सैतानाच्या पासाक पडोवंक वचनाकात सोराच्या पासाक पडोवंक वचनाकात खोबरेच्या दुबावाच्या पासाक तुमी पडोवंक वचनाकात जेरुसलेमांत रावा जेरुसलेमांत रावा कित्याक थंयसर आसा कुरपा थंयसर आसा बेसांव आनी ती कुरपा बेसांव प्रत्येक जण मोरयेमाच्या मागण्यांत आमकां फावो जाता वेलांकडी मागीर बेटेली फिरगस जसना तूं न्ही कितले वर्सां जावन थंय सेवकन आसा त्या खातीर ज्या काजारी जिवितांत इल्लेशें उणें पडटा आसतना तिची मजत मागा ती केदळास तुका जेरुसलेमांतल्यान जेरिको घेवंक सोडची ना सैतान ओणाडूंक पुरो दुबाव ओणाडूंक पुरो लोक ओणाडूंक पुरो पाडचीत ना तुका ओणाडूंक पुरो पूण मोरयेची साल तुमी विसरनाकात तिची मजत तुमी विसरनाकात खंडीत जावन तुमकां सांबाळटले आणि ते आसा ते एक जण तीन फिलॉसॉफी या तीन चिंतना या आमच्या बऱ्या समार्यागाराच्या त्या स्टोरींत त्या काणयेंत सोबी आमकां म्हणटा ते एक टायपाचे मनीस आसले एक सोर वय गे ताचे उपरांत लेवी आनी तो याजाक तिसरो जावन आसा समार्यागार सोराचें चिंतप काले कोत्ता गे तुजें पुरा म्हाका तुजें बरें आहलें पुरा म्हाका म्हजें आहलें कांय तुका ना पळय सोरान ताचें बरें आहलें भांगार आनी कितें पुरो व्हरून गेलें ताचें काल दिलें तांकां ना तुजें बरें आहलें पुरा म्हाका हांव कांय दिना तुका काजार जिवीत अशें जाता गे केदार तशें चिंताय तूं तुजें बरें आहलें पुरो म्हाका तुजी सबाय म्हाका तुजी आस्त म्हाका तुजें सांबाळ म्हाका तुजे पयशे म्हाका तुजें कार म्हाका म्हजें मात तुका कांय दिना जाता जायना दुसरें लेवी आनी याजाक ते आसात तांचें चिंतप कितें म्हळ्यार बाबा तूं पडलाय न्ही तुजें तुका म्हजें म्हाका जसना आणुपा जाता तुजें तुका तुजी मम्मी तुजी सयरी तें तुका म्हजी सयरी म्हजी मम्मी म्हाका जाता कितें चिंतप जायना फस्टचें कितें तुजें आहलें पुरो म्हाका दुसरें चिंतात तुजें तुका म्हजें म्हाका काजारी सक्रामेंत उरना तिसरें जावन आसा समार्यागार तो म्हणटा म्हजें आहा तें तुका तुजें आहा तें म्हाका म्हजे कडेन घोडो आसा म्हजें वायन आसलें म्हजें ऑइंटमेंट आसलें म्हजे बँडेज आसली ती पुरो तुका दिता तुजे कस आसा थंय तुजे घाय आसा तुजें दूख आसा तुजी बोबाट आसा थंय तें पुरो हांव काडून घेता त्या खातीर ताच्या गोड्यार काडून तो येता आनी थंयसर तो बरो समार्यागार जाता आनी हांगासर खंयचो घोव बायल हें चिंता जाल्यार
तुझ्या ते म्हाका म्हज्या ते तुका सुखान तशें दुखान आमी जियेता म्हूण कोण बास्त येवन ह्या टेंपलांत येवन देवाच्या मुखार बास्त येवं खुशी वताळे तांचे जिवीत केदळास नाश जावंक जायना. प्रत्येक जाण जोसना तुका मस्त फुडें शर्मा सांगला हर एक कुटुंबाची बुन्याद आवय. बापूय कितलो खोटो जावं दी, पिवंडो जावं दी, नाशिकपी जावं दी, कितें जावं दी, आवय करेक्ट जाल्यार ते कुटुंब सैतानाक सुबेत नाश करूंक जायना. हांव सांगना अनुपा तुका जबाबदारी ना म्हणून, पूण आवय जावन आसा ती एक सकत सगळें सांगात धरची. ती एक सकत बापूय जावन आसा वणोद, बापूय जावन आसा घराची वणोद, रक्षण दिवचो, प्रोटेक्शन दिवचो. वणोद फुटायल्यार चोर तुका पॅच करयेत, बुन्यादीक फुटायल्यार घर रावतागे कुटुंब रावतागे रावना. ताका जोसना वत्ती जबाबदारी तुका आसा. ते सगळे घराणे आजदान तुवें कितें सक्कड सांबाळ दवरूंक कुरपा आनी बळो तुजे पसून मागोवंक हांगासर आमी येयल्या. आनी अनुपा खाली बुन्याद असल्या पावना ताका सोबाय वणोद आनी ती बुन्याद ती वणोद ताचेर सोबाय पाक्यान ती जावन आसा भुरगीं खाजराच्या सक्रामेंतांत येवचेंच कुटुंब बांदूंक म्हळ्यार भुरग्याचें देणे ते फावो जावंक. आनी तें देणे फावो जाता आसतना जायते फावटी ह्या दिसांनी थोडे फावटी आमी चिंतता वी हॅव पोस्टपोन्ड फादर चिल्ड्रन फॉर 2 years. दॅट मिन्स वी आर प्रेइंग फॉर गॉड्स कर्स. आमी 2 वर्सां भुरगीं नाका म्हणून पोस्टपोन केला फादर. त्या खातीर देवाचो शिराप आमी मागोवन घेतला. कित्याक देवाक म्हणला उरलें परत तुजें हें आमचें आमी डिसायड करता. हांव तूं कोण आमकां सांगूंक वय मो मागीर धांवतात वेलांकणी तो धाकतेर वो धाकतेर ती आंगोन ही आंगोन ती वात ही वात खंय फायद्याक पडना. ताका देवान दिवची भुरगीं कुटुंबाचो मुकुट घराचे पाके ती सोबाय केदळास नाका म्हूण सांगनाकात. ताची खुशी जावं दी, ताची खुशी जावं दी. कित्याक ती केदळ आमी ही खालती मान घालता आमची कुटुंबां वाडटात नाजाल्यार सैतानाच्या पासान पडटात. ताका मोगाळ भाव भयण हें जावन आसा आज हर एक कुटुंबान जिवीत उडास दवरचें जावचें आसलें. पयर एक व्हिडिओ पळयल्लो अपूर्वसो व्हिडिओ हे 5 बोटांचो. आमी आज जोडटना अशें करता रे गे पळय तुमी दोगां जाण जोडा पळयात आनी मदलें बोट अशें करा गे अशें करा बुरली पळय नीट आसो ती. आनी ही म्हणटात हे बोट आसलें फस्ट जावन आसात ही आवय बापयकी आवय बापय. दुसरी आमची भाऊ भयणी. तिसरी मोदें फोल्ड केला. दुसरें ट्राय करया तुमकां मोदें फोल्ड केला जाल्यार ती आमची सैरी गई संबंध सैरी बाप्पू मावशी पुरा. चवथी आहा ते घोव बायलां ही लास्ट निमाणी आहा ती तुमची भुरगीं आसा जारी. आतां धरा गे अशें धरा गे पुरा बोटां सेपरेट करयात 1 2 फूल हे बोट सेपरेट करूंक बारीक कश्ट ट्राय करा गे. ही बोटां सेपरेट करूंक जायना. ट्राय करा मदले बोट करेक्ट पेंट तुजे जाल्यार तुका हे बोट काडूंक बारीक कश्ट. कित्याक तो म्हणटात आगोवा बायलोचो संबंध पयस करूंक जायना. त्या खातीर काजराची मुदी रेस्पाराची मुदी घालतना आमी ह्या बोटां घालता. चायनीज प्रभावा प्रमाणे चायनीज समजून प्रमाणे ह्या बोटाची शीर डायरेक्ट काळजाक कनेक्ट आसा काय म्हाका गोत्तू ना हांव दाखतेर न्ही. ह्या बोटाची शीर खंय तुमी मुदी घालता जाल्यार ती डायरेक्ट काळजाक कनेक्ट आसा खंय जावंक पुरो. त्या खातीर आदी रावचे मलगडे ताका ती जन्मयना जाल्यार ती मुदी ताका घालतात आनी त्या बायलेक आनी गांवांत तांच्या काळजांत मोवतात. तुमच्या काळजांत तुमकां दोगांक सुमोवक जावचो तिसरो जावचें देव आनी कोणाक मोग दिनाकात कोणाक जागो दिनाकात. सगळीं आसात तुमचे पसून मागोवंक. सगळें गौरव मान दिया. प्रत्येक जावन ह्या दिसांनी दुबावा वरवीं न्ही गे काजार सक्रामेंत कितले मोडटात म्हणून कोणाक कालें कितें गौरव दिवंक शिका पातयेवंक शिका बॉक्सांनी दिवंक शिका. हे पुरा मोगान आमी करता आसतना खंडी जावन ती मोरी माय काना शहराच्या काजारांत हाजेर आसून तांचे उणेपण समजल्ली तुमच्या जिवितांत खंडी जावन सांगता कश्ट येतलेच प्रॉब्लेम आसतलेच. कित्याक म्हळ्यार कांटो आनी गुलाब सांगात जियेतात पळय गे खंडीत. पूर ताचेर जैत व्हरोंक आमी आसा इतले ह्या जाका आसात आवय बापाय आसात वडील आसात आमी पुरा तुमचे पसून मागोवंक आयल्या. तुमची सगळी मागणी मोरयेच्या पांया तळा दोन सदा भक्ताची मजत मागून तुमच्या काजाराक सगळी बरें मागता हांव. आमेन. आणि आमचो बाबार्थी संगता प्रगट या
एकाच देवा सत्मंता सर्वजरा बापतो सर्ग आणि प्रतिमेचो दिसत्या ना दिसत्या सर्व सुजर असणार आणि एका सुम्या जेजू ख्रिस्ता सत्पंता देवाचो एकलो स्फूर्तो स्वरूपात बापातां जन्माला देवातां देव उजवाडातां उजवाड खऱ्या देवातां निजलो खरो देव तो देवातां जन्माला ताका रुसूंक ना बापाच्या सैमाचो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्या आमा मनशा बसत आणि आमचे सुडणे बसत सर्गातां तो देवलो आणि पवित्र देवावरवीं हांव पारमणीची उदरी ताणें कूड घेतली आणि तो मनीस जालो आणि आमचे बसत पांच ताका कुसार मारलो ताणें खूब मरण सोंसले आणि ताका आनीक पिलो आणि पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुन्हा जिवंत जालो सर्गार चडलो आणि बापाच्या उजव्यार बसला जिव्यांचे आनी मेल्यांची मनसुबे करूंक वैभवान तो परतून येतलो आणि ताचे राजवटीक शेवट आसना आणि पवित्र ज्ञान सत्पंता सुमी आनी जीव जाता तो बापा आनी पुताता नीत जाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसर्को नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्यावरील तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलिक आनी दंडोरी स्थापिल्ले सभेक सत्पंता पातकाच्या बक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आणि मेल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आणि सस्याच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आणि हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्वरान तुमच्या मोगार आपले मोर मारून थीर करच्याक तुम्ही या देव मंदिरांत आयल्यान या तुमच्या मोगार ख्रिस्त भरपूर आपलो आशीर्वाद घालता पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आणि आता एकामेका मोरा पर्यंत विश्वासी रावोंक आणि लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक या केरी संस्कारांत तो तुमकां देण्यानी भरता आणि घटाय दिता या पासून तुमचे मन समजून घेवच्यान पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारता अनुप आणि ज्योत्स्ना कोणेंसे बोल करिनासतना पूण आपखुशीन आणि सगळ्या मनान लग्न जावंक तुम्ही हांगा आयल्या ते वय हांव आयल्या तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आणि एकामेका मानान लेखूंक तुम्ही तयार आसा ते वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा देवाच्या हातांतली कशी भुरगींपणां मोगान घेवंक आणि क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हानवड करूंक तुम्ही तयार आसा ते वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आणि देवा मुखार आणि ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमचे कबलात उसारात. हांव अनुप तुका ज्योत्स्ना म्हजी पतीन म्हूण घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण हांव भास दिता. हांव ज्योत्स्ना तुका अनुप म्हजो पती म्हूण घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे हुजीर एकामेका दिल्याची कबलात सर्वेस्वर आपल्या दयाळपणाने थीर करूं आणि तुमकां आपल्या आशीर्वादाने भरो जे देवान जोडिला ते मनशाने मोडू नये. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आणि विश्वासाची खुणा म्हणून तुम्ही एकामेका दिग वेतात तांचेर सर्वेस्वर आपलो आशीर्वाद घालूंक आमेन. ज्योत्स्ना म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी.
अनुप म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणामून ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नावी. आमची मागणी अनुप आणि ज्योत्स्ना बसत प्रत्येक जावन आता बापाक भेटवया. सर्गींच्या बापा, आमच्या बापा साहेबाक गवळ्यांक धार्मिकांक तुझ्या पुताची बरी खबर परगटच्या मिसावान उर्बेस्त कर म्हूण मागता. जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांक तुझे बेसाव दे. लोकांच्या बरेपणा खातीर वावुरच्या तांकां ह्या राष्ट्रांत शांती समाधान भरलेले सर्गाचे वातावरण आसा करूंक कृपा दे म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगेस कुटुंबांतल्या सर सांद्यांक माये मोगाचे आनी बक्षानेचे देणे लाभय. हे वरवीं आमची फिरगज आनी आमची कुटुंबां सर्गाचो अनुभव हांगा संवसारांत भोगूंक सकून दीत म्हूण लालयता. बापा आमचे मागणे आयक. संवसारी ग्रेस्तकायेन जियेतल्यांनी दुबळ्यांची दया पावून आपणा लागीं आशिल्ले नाशिल्ल्या लागीं वांटून घेवन दादोसकायेन जियेचें कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. विविध समस्यांनी पिडेन आनी आमाल पियोवण्याच्या दोशींनी कश्टोवची आमची कुटुंबां बऱ्या मनाच्या मनशाचे सेवेद्वारे सर्गाचे सुख अनुभव करूंक सकून दित म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. या एवकारिस्ता मेजा बोवारी एकठांय जाल्ल्या आमी समेस्तांनी खरें एवकारिस्तीक कुटुंब बांदून हाडूंक आनी तुज्या पुताक साक जावन जियोंक कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आयच्या दिसा लग्नांत एकवटलेल्या अनुप आनी ज्योत्स्ना हांचेर आशिर्वाद घालून तांची काळजां निर्मळ आनी दयाळ मोगाचे तुटो नासलेल्या एकवटान संगता दवर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, आम्ही उसारली आणि उसारणातली आमची मागणी आम्ही तुका समर्पित हांव. आम्ही सर तुझी भुरगीं जावन आसाव. प्रत्येक जावन अनुप आनी ज्योत्स्ना ह्या तुज्या भुरग्यांची तुजें बेसांव घाल. तुजे अखंड भावात दवरन लग्नाचो पवित्र संस्कार तांणी स्वीकार केला. हो संस्कार तांकां तुझ्या मोगान ते वाडोवंक आदार जावं. हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. कितें सना या संवसारांत आमचे म्हणले आसा जे कितें आमचे अदीक तुवेंच दिले. हो विस्वास तुमचे वारे गांवचे तेका तुजेच देणे राबोटा सरोनुरो हाडला सेपोस केले जिणे. बापा कितें सेना या संवसारांत आमचे व्हडले आसा जे कितें आमचे अदीक तुवेंच दिले. हो विस्वास तुमचे वारे गांवचे तेका तुजेच देणे राबोटा सरोनुरो हाडला सेपोस केले जिणे. मुंडो ताका सरो हाडून लायल्या फुलां फळां सगळे काणी समर्पिता. जे
येशू आमच्या सोम्या संगी भेटून दिता ताच्याच मांसार रक्तान बदल म्हणून मागता बापा कितें सुद्दां ह्या संवसारांत आमचे म्हणलें आसा जें कितें आमचे अदीक तुवेंच दिलें हो विश्वास सेवचे वाडे आमचे तेका तुजेच देणे नामोटा सरो पुरो हाडला सर्वस जिणे म्हज्या भावान आनी भयणीनो आमी भेटूनचें बलिदान आमच्या सर्गींच्या मोगाळ बापाक मानतात असले जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेमके पवित्रतेच्या दावाक सर्वेस्वर मानून घेव प्रितीच्या बापा संतोष भरीत काळजान आमी तुका वक्ताव ती देणी दियाळपणी मानून घे लग्ना संस्कारांत तुवें आमच्या बाबाक आनी भयणीक एकवटायलाय तर तूं तांचो खरो बापूय देखून तूं तांकां सदां एकवडलेली मैपसान सांबाळ हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांव भी सर्वेस्वर तुमचे सवें आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्वर आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्पद्वेदर आनी सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुझ्या देवसेवांत जेजू सगळे मनशांक वांटो दिवंक येवचिले तुवें आनी तांकां करून जेजू संगती तुजे महिमेची दायजी सर्गी देखून जेजूच्या मरणांनी पुनर्जीवनपणा वरवीं एक नवो खरा तुजे पजे लागीं स्थापलोय ताकच्या काळा काळी उतरावरती येवची आनी तुज्या मोगाची त्याच तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांत सुफळपणां तुवें आमकां दवरली असो लग्न संस्कारा वरवीं तुजे येवजणेचो आमकां उडास येता आनी तुज्या उदा देण्याची काळजान आशा वाडटा देखून सगळ्या दुता भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचें कीर्तन निरंतरी एकाच चाळ्यान आमी गायता बापा करसून पवित्र तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले खुशेन स्मरण सत्संगीच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची
तेचपर्यंत जेवण जात असताना खास घेतली तुका नव्यान धीन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आणि म्हळे तुम्ही समेल घेयाते आणि हांतले पियेयाते ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आणि सासणी कराराचे हे रगत पातकांचे बक्षण मेळच्या तुमचे बसत आणि समेस मनशां बसत ते वारोतले हे म्हज्या उडासा कराते. भावार्थ सगट परगटूया. Jésus जीवन झाला, Jésus लोक्याने बापा जीवच्या मरणासानी पुनर्जीवनपणाचा आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि जीवित असं उंडो आणि सर्वांची काल्स तुका समर्पिता. तुझे मुखार येऊन का तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतले आम्हा समिस्तां पवित्र एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सुरेशपरा आख्य पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आणि लिओ आमच्या भगवंत बापा, पिटर पाऊल आमच्या गवळी बापा आणि सगळे याजाकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आणि तुझ्या इश्टागतीन मेलेल्या सुमेस्तांक तुझे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मर्य देवाचे माये संगती तिचो पती भगवंत तुझे भगवंत धर्नुता आणि सरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुझी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आम्ही सर देवाची भुरगे देखून शुभेचे मागणे भक्तीपणे सांगता म्हणया. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येव, तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जाव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आणि आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. लग्ना बेसाद भितर सरणवेदेशी आयलेल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक सदां एकवटलेले दवर म्हण सर्वेस्पर आमच्या बापा लागीं आमी मागुया. व्हंकल न्हवऱ्यान दिबे घालची. पवित्र बापा, मनशाक तुझ्या सारक्या सरसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळसान एक सावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुझ्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतच तसो भावार्थ्याचो लग्ना संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें सोडलेल्या लग्ना संबंध उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर आनंद आनी ज्योत्स्ना तुझ्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्ना संस्काराच्या संबंधात आज ती भितर सरल्या तर तुझ्या मोगाची देणी ती एकामेका दिव, एका मोनाची आनी एका काळसाची जावन तुजो तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेका दाखोव. आपूण बांदून हाडटा तें कुठाम
मेहनतीन सांभाळून आणि शुभ वर्तमानाच्या शिकवणेप्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुझ्या सर्गेच्या कुटुंबाचे सदस्यांक ती तांकां तयार करून या तुझ्या दुवे ज्योत्स्नाक तुझ्या सुभाम देणे आनी बर पत्नीचे आणि आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाच्या उर्बेन ती सांभाळून आणि आपल्या सगुणांनी ते सोबोव या तुझ्या पुता अनुपाचे तुझो सर्गेचो आशीर्वाद घाल विश्वासी पोती तो जाव आणि खरो बापाय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेव मोगाळ बापा तुझ्या मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुझ्या पवित्र जीवनांत वांटो घेव ही तुझी भुरगीं अत्रेकता तशेंच ती एकदेच सर्गेच्या सुखान एकपणांत वांटो घेवंक पावो क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दम थावणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या फातकांचेर न्ही तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिने कुरान सांबाळ तू जियेताय राजवट चलयताय सस्ताच्या सस्ताक सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मोगाचो गुरसावन एकामेकांक शांती दिवया संसाराचे काम काढलेले आमची कापून देवाचे शेळिये संसाराचे काम काढलेले आमची कापून शेळिये संसाराचे माकार देवे आमकां शांती दे पळया जेजूक ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळीच्या जेवणाक आपण लाभलेली आम्ही सुभागी सुमया तुमचे भितर म्हाका होवना पूण ज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली जेजू म्हज्या काळजांत पेटला उजो तुज्या मोगाचो उण्या रूपान काळजांत येवून फांकय हुस्वाट सर्गीचो तुजो स्वादे मोवा प्रसृची जिणे मोलादे मोवा मोली तुजो स्वादे मोवा प्रसृची जिणे मोलादे मोवा मोली जेजू म्हज्या काळजांत पेटला उजो तुज्या मोगाचो उण्या रूपान काळजांत येवून फांकय हुस्वाट सर्गीचो तुजो स्वादी मोवा प्रसृची जिणे मोलादी मोवा मोली तुजो स्वादी मोवा प्रसृची जिणे मोलादी मोवा मोली म्हजे खातीर तूं संवसाराक आयलो म्हज्या पातकां खातीर खुर्सार पेलो त्यागान मोगान जीव उलो दिलो मोगा जिवितां सासलो म्हजे खातीर तूं संवसाराक आयलो म्हज्या पातकां खातीर खुर्सार पेलो त्यागान मोगान जीव उलो दिलो मोगा जिवितां
तुझ्या रूपात काळजा वाकई वसवाट सर्गीचा तुझा स्वाधीन मोवा प्रसरूची जिंगेत बोलादी मोवा बोली तुझा स्वाधीन मोवा प्रसरूची जिंगेत बोलादी मोवा बोली Moje bala oda santosa जीवन पावन झाला तुझ्या येण्या नीता अर्गा तुका बुद्धी आणि माना ख्रिस्ता राया भीमाता मोजे बला ओढा संतोषा जीवन पावन झाला तुझ्या येण्या नीता अर्गा तुका भक्ती आणि माना ख्रिस्ता राया भीमा का तू समाधान साधिक सर्गी अनुभव दिलाय माता पाणी देण्या तुझ्या अर्गा तुका राया सर्गींच्या अर्गा तुका सांगा दिलाय माका मोगात सोम्या तुझ्या अर्गा तुका गोड्या मोगाच्या अर्गा तुका काळीस मोजे बला संतोषा जीवन पावन झाला तुझ्या येण्या नीता अर्गा तुका भक्ती आणि माना ख्रिस्ता राया भीमाता तू समाधान सर्गींच्या बापा अनुपानी ज्योत्स्ना तुझ्या पुतानी धुवेच्या लग्ना दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वाटो घेतला या दोन्ही देण्यापासून तुका दिन वासून विश्वासान आम्ही तुझ्या लागी मागता लग्ना संस्कारा एक जाल्ली ही आमची भाव बहीण सदा तुका एक कोटलेली रावून आणि आपल्या लग्ना अभ्यासांतल्यान तुझे नाव आणि तुझो मोग मनशांक खडीत करू जेजू ख्रिस्त आमच्या समयावर एक घडी भर बसात मगच्या बावरडी बहिणीनो तिरगेच बिगाराच्या नावाने दिसेंचे हंग हजर असलेल्या समेस्तांच्या नावाने अनुपाने ज्योत्स्ना के आम्ही सर या जळके आणि हांगासर हजर असली धर्म बहिणी आणि एसी कॉवेंताची वडील प्रवेश देशाच्या नाबिना आणि देशांचे एसी सिस्टर हांगा हजर आसात तांच्या समेत तांच्या नावाने तुमकां देवाचे आशिर्वादान भरलेले लग्नाचे जिवीत आम्ही मागता भगवंत कुटुंब सदांच तुमच्या संगात आसूं आणि तुमकां सदांच सांबाळूं उबे रावात सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं
तुमचे सोवे असो. ओकलीन आणि नवऱ्याने थकली बागावची. सर्वदेदा देव बाप आपल्या संतोषान तुमका बरों आणि तुमची बरगी बाळा तुमचे इनाम जावं निर्मो. देवाचे एकलो स्फूर्त सुखान दशेन दुखान तुमची खाकुळत करून आणि तुमका आदार देव. देवाचं पवित्र आत्मा तुमची काळजा आपल्या प्रतिमगान सदांस बरों. आणि सर्पद्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमच्यावर आपला आशीर्वाद घालो. वसून याते ख्रिस्ताच्या मोगान तुमका धाडता. देवाचे व्हड उपकार. सोम्या तुका दिनवास, दिनवास, जेजू तुका दिनवास. जिणे पळणार आसता कारक म्हजो जालो. सोम्या तुका दिनवास, जेजू तुका सोम्या तुका दिनवास, दिनवास, जेजू तुका दिनवास. जिणे पळणार आसता कारक म्हजो जालो. सोम्या तुका दिनवास, जेजू तुका दिनवास. जुल्माचे घडीता राखून सांभाळले गाय. देवदूताचे ताबे म्हाका व्हपून दिराय. पुता जेजूचे मजते वायटांतले निवारला. दिनवास, सोम्या तुका दिनवास, दिनवास, जेजू तुका दिनवास. जिणे पळणार आसता कारक म्हजो जालो. सोम्या तुका दिनवास, जेजू तुका दिनवास. मोगाळ पुत्रा सोवे अंकवार मोरीन आशीर्वाद दिव आमकां. भगवान तुझे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. विश्वास दवरून जिणेंत तुये केदींच तुका सांडचो ना. कबलात दिवन तुजेंच कर म्हाका केदींच तुका सांडची ना. सपनां करीन जाल्या साकरामेंतात एकवट घडला लग्ना भेट.